क्रिस्तती म्हणजे मोगाच्या भावना आणि बहिणीनं तुमकां सुमेस्तां कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आज आमी संभ्रमताव ताळयांचो आयतार या रामाचो आयतार. भोवूच गरजेचो दीस आमकां, कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी ह्या आयतारा मुखांत्र भाग्यवंत हप्त्यांत भितर सरता. आनी आयचो वांजेल आसा माथेवाचो वांजेल 21 अध्याय वोळ 1 तावन 11. हांगासर आमी वाचताव जेजू आनी ताचे शीश जेरुसलेमा लागीं पावोन ओलिव्ह दोंगरा लागसार आशिल्ल्या बेथफागेक येवन पावले. हांगा जेजू आपल्या दोग शिसांक आपोवन म्हणालो, तुमचे समकार आसा ते हळ्ळेक वसा आनी थंय पावतस बांदून घालने एक गाडाव आनी सांगतास ताचे शिंगरू तुमकां मेळटले. तांकां सोडया म्हणजेसरचीन हाडा आनी कोणी तुमकां कांय म्हणत जाल्यार आमच्या मेस्त्रीक ताची गरज आसा म्हणून ताका सांगा आनी तक्षणच तो तुमकां व्हरोंक सोडटलो. ह्या अपुरबायेच्या वांजेला मुखांत्र आमी आराम करता. भाग्यवंत हप्तो मोगळ भाव भयणीनो, हांगासर आमी जाणाव जेजू त्या शिंगरूचेर, गाडवाच्या शिंगरूचेर बसोन पैन करता आनी जैतवंत रितीन जेरुसलेम शहरांत रिकता. आनी थंयसर लोकांची खेट आनी सक्कडी व्हडा ताळ्यान म्हणटात, होसान्ना दाविदाच्या पुता, सोमी आमचो जैतवंत, ताच्या नांवार येता तो बागी. आनी हें आमी जाणाव किर्तनांत 118व्या किर्तनांत आमकां आयकूंक मेळटा. कित्याक मेस्साया, इस्रायल परजेक सुटका दिवचो मेस्साया, तांचो राय येतलो एका गाडवाचेर म्हणून. आमी जाणाव दाविदाच्या जिणेंत जाल्ली ती गजाल. दावीद राय एक गवळी जावन आसलो आनी देवान ताका विंचलो आनी तो जावंक पावलो महान राय, भोवूच फामाद राय पोरण्या तस्तामेंतांत. आनी देवान सांगिल्ले प्रमाणे ताच्या कुळयेंतावन येतलो मेस्साया, तो राय, आनी सदांकाल तो राजवटकी चलयतलो इस्रायल परजेचेर. आनी हांगासर आमी जाणाव कशें जेजू त्या जेरुसलेम शहरांत रिकता आसतना थंयसर लोकांन घालची ती बॉब, तांचे आंग वस्तूर काडून ते त्या रस्त्यार हांतुळटात आनी ओलिव्ह ताळयांनी जेजूक स्वागत दितात. होस जावन आसा आमचो राय म्हूण. होसान्ना दाविदाच्या पुता, सोम्याच्या नांवी येता तो बागी आनी आमकां सुटका दिवंक येतलो म्हणून. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आसतना आमी ह्या वांजेलाचेर नियाळ कर्ण जेजूच्या पाशांवाचेर आमी नियाळ करतले. 26 आनी 27 अध्यायांत सगळो पाशांव माथेवाचो वांजेल आमी वाचतले आनी ताचेर नियाळ करतले. आमकां गरजेचें कितें समजोणेक आज आमकां अवकाश दिता. 2024 वर्सां आमी जियेल्या जेजूच्या त्या प्रसन्न हाजीरपणांत. पळया मोगाळ भाव भयणीनो, तोच जेजू जैतवंत जावन जेरुसलेमांत रिगुल्लो तो आज सगळ्या संवसारार ताची ती कीर्त आनी ताचे ते जैतवंत आमी पळोवन आसा. 2024 वर्सां आज आमी पळयता हर एका संवसाराच्या कोणशाक जेजूची कीर्त पावल्या. कित्याक तोच सोमी, तोच राय आज आमचो राय जावंक पावला. आमी जाणाव लितुर्जीच्या वर्साच्या अखेरीक जेजू सर्गा संवसाराचो राय म्हणलें तें फेस्त आमी आचरतात. आनी आज जेजू जेरुसलेम रिकता आसतना तो आराम करता ताचें पाशांवाचें जिवीत. पयल्यान पयलें आमी पळयता जेजू मंगळाराच्या दिसा तो तेंपलाक वचून तेंपल नितळ करता. थंयसर आशिल्ल्यांक सर्वांक तो भायर धांवडायता. आनी उपरांत आमी जाणाव जेजू लागीं सवाल केल्ल्या वेळार जेजू त्याच साधुसेवांक आनी फारिसेवांक जाप दिवन म्हणटा, हें तेंपल हांव मोडटलो आनी 3 दिसांनी हांव उबारतलो. आनी हें कसलें तेंपल? जेजून सांगूंक ना हें तेंपल नाश करतलो म्हणून सांगल्यार जावंक पुरो. चरित्रेंत आमी पळयता
70 इसवेंत जेजू आयल्या उपरांत 70 इसवेंत आन्नो दोमिनो म्हणटा आमी सगळें जेरुसलेम नाश केलें आनी थेंपली नाश जालें. पूण जेजून दिल्लो उल्लेख जावन आसा आपल्या कुडीचो. आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा जिवंत जातलो आनी हें जावंक पावतलें थेंपल आमकां समेस्तांक वस्ती करूंक तयार आशिल्लें. जेजून सामारितान त्या स्त्रियेक दिल्ली जबाब या गेरिझीम पर्वताचेर आनी जेरुसलेमांत आनी मुखार देवाची स्तुती करूंक पावचें ना. बगार जो कोण खऱ्या रितीन देवाची स्तुती करता तो स्पिरितांत आनी सतांत देवाची स्तुती करता म्हूण. ह्या सर्व विशयांत आमी एक नियाळ केलो तर आमी जाणा जाता की जेजून हाडिल्ली ती बरी खबर आज सगळ्या संवसारार प्रसारूंत आसा. हर एका फिरगजेंत, हर एका संस्थांत, हर एका गांवांत, हर एका रितीन 24 वरां हर एका दिसा जेजूची ती कीर्त सगळ्या संवसारार आमी गाजोवन आसा. आनी जेजू देवान धाडिल्लो पूत आज राय जावन आमच्या काळजांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत तो जैतवंत रितीन ताची राजवडकी चलोवन आसा. त्या देखून आयच्या ह्या वांजेला मुखांतर आनी पाशांवा मुखांतर आमी भाग्यवंत हप्त्यांत भितर सरता. आनी ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमकां आसा निमाणो ब्रेस्तार जेजूचें निमाणें जेवण आनी थंयसर पवित्र येवकरिस्त आनी सासेर्दोतपण जेजू घडता आनी तशेंच दिता आमकां एक अपुर्बायेचो मंदामेंत. तो जावन आसा एकामेकाचो मोग करा. जेजू आपल्या शिसाचे पांय धुता आनी उपरांत गेत्सेमनी मळ्यान थंयसर मागता. थंयसर ताका जुदास विक्रीत करता आनी उपरांत आमी जाणाव पेद्रू ताका नेगार करता आनी जेजूक गोलगोता त्या पर्वताचेर कुरसायतात. जेजूक निके पितात आनी थंयसर आमी जाणाव तिसऱ्या दिसा जेजू परत जिवंत जाता आनी सगळ्या संवसाराक आपल्याच्या शांती समाधानाची ती बरी खबर दिता. त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ह्या हप्त्यांत प्रत्येक जावन नियाळ करया. जाता जाल्यार 2 फावटी म्हणी आमी जेजूचो पाशांव वाचया. सांज जुवांवच्या वांजेलांतलो आनी तशेंच सांज मातेवाच्या वांजेलांतलो आनी अशें देवाच्या उतरांचेर आमी नियाळ करया आनी हो हप्तो बऱ्या तरान आमी जिवंक प्रयत्न करया. प्रत्येक जावन आमच्या आत्मीक जिणयेक चडीत मापान देवाची कृपा मेळच्या खातीर आमी मागया. आमची पातकी जिणी सांडून जेजूचे शिस जावन जेजूची बरी खबर प्रगट करूंक आमी प्रयत्न करया. आनी हें जावन आसा आमचें आपोवणें ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आनी अशें आमी पावतेल्या संभ्रमूक जेजूचें जिवंतपणाचें फेस्त, पास्कांचें फेस्त. आमेन.